वयस आता आम्ही पळय वेलंकनी पावल्या आणि कोण मेवलो पळय. आणि अशें म्हणटात की समज तुमचो पांय दुखता न्हू जाल्यार हांगासरल्यान एक अशें घेवपाचें पांयाचो एक हे घेवपाचो. सो गायज हे पळय बांगडू थाली येयलेली आसा. सो गायज आमी आतां भायर सरलेली आसा. ओके चर्चीन वयपाक. अचार रखने का रे 2 kg मार्को गैंग फाइनली. Cheers my bro. हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अनदर एपिसोड ऑफ मस्तीखोर गोवन्स. कशे आसात तुम्ही? आय होप ऑल आर फिट अँड फायन. आणि आयज आमी पावलेली आसा वेलंकनी. येस, यू गायज आर रायट, उजो. आणि आम्ही बरे फ्रेश बीन जावन रेडी जाल्लेले आसा आणि हॅली स्टोरी रेडी जाता. आणि आम्ही जे व्लॉग करता पळय त्याच्या त्या वाटेनूच आसा चर्च. पळोवंक शकता तुम्ही फाटल्यान. दिसताले खबर ना? हा दिसता. सो थंय चर्च आसा. सो आतां आमी मातशें कितें खातले आणि चल्ले मागीर ना रे. येस सर. फूल पावर उजो करया. आणि दोगूय आमी जाल्लेले आसा ब्लॅक सारखे. ब्लॅक जेट ब्लॅक बियर्ड सारखे. बियर्डेड जेट ब्लॅक जाल्लेले. आप कितें सांगूंक सोदता तूं वेलंकनी पावला म्हणून? सो गायज आता आमी वेलंकनी पावलेली आसा. फ्रेश बी जाल्लेले आसा. आता पयलीं आमी वयतली जेवपाक आनी मागीर आमी वयतली 4 सुमार मिसाल रे. होय. सो आमी तुका सांगत रावतली आमी कितें कितें करता ते वेलंकनी. आणि तुम्ही मागीर येवचे ब्लेसिंग घेवचे हिंगा आणि या. आणि एक तुमकां सांगता हॉरेबल एक्सपिरियन्स ट्रेनीचो. सायडीक तुमी तर समज कितें घेवन वयता न्हू घरा कडल्यान करून ग्रेवी जावं आनी कितें आमी चटणी बीन कितें व्हेल्लेली ना. होय. आणि तुम्ही वाटेर तर स्टेशनाचेर रावतले आनी चिंतले की तुमी थंय ब्रेड घेतली म्हणून जाल्यार प्लीज चिंतू नाका. थंय ब्रेड मेळपाचोच ना. कांयच ना ब्रेड. सो तुमी कितें करा, रोटी करा नाल्यार ब्रेड खूद घेवन येयात. ओके. सो स्टेशना आनी खंय मेळचें ना. खंय मेळचें ना तुमकां. खंयच ना. आमी आख्याक सोदले. म्हणटा ते कितें ते खबर ब्रेड ना. म्हणटा तेच खबर ना. आमी शॉक हे वचोन थंय ब्रेड विचारताले. ब्रेड करिना रे. होय. आमी ईच स्टेशन आमी सगळे भोंवले आणि कांयच नासलें थिंगा. कांयच नासलें थंयसर. सो हे मातशें तुमी अलर्ट रावा की थंय येता जाल्यार कितें खावपाचें हे करा अरेंजमेंट. कित्याक ट्रेनीन कितें तुमी तर घेतले खावपाचें न्हू जाल्यार तें सारकें गॅरंटी ना. अनहायजेनीक कांय सांगू शकना. खंयच्या उदकाचें खंयचें कितें केलां पळय तें. सो हें तकलेन धरा आनी वेलंकनी वचा सुशेगाद. आनी हांगासर घे म्हणून गरमी आहा. ह्या म्हयन्यान येता जाल्यार सारकी गरमी. वत कडकडीत सारकें. आणि तुम्ही पळोवंक शकता रेस्टॉरंट सगळे फूल आसा ते. वयस आता आमी पळय वेलंकनी पावल्या आणि कोण मेवलो पळय. कोण नांव कितें तुजें? हा क्रिस्टियानो रोनाल्डो. सारकें सांग मरे. रोनाल्डो आल्या. आनी कितें म्हणटा खंय या कसले वचोन येयली आतां वयतली. हा बरें करूं वचा. चल टाटा. पळय आमचो ब्लॉग परवां पळय परवां. हेंचे जाले बेस्ट हेंचे. सो गायज आमी पळय जेवणाक बसलेली आसा. मार्को आतां आमी हा एक्सटेंडर घ्यायला. आमी मेन्यू पळयता. फिश करी ट्राय मारया. फिश करी थाली बरी आसता रे. पळयता गायज तुमी रेस्टॉरंटान कमेंट सांगा तुमचे बेस्ट डिश. सो गायज गोवाची तर आमी फिश करी ट्राय केलेलीच आसा. आयज आमी ट्राय करता तमिळनाडूची फिश करी. पळोवया तरी कशी लागता ती हांगासली. ब्रो कशी लागता? तू पयली केन्ना खाल्ला हांगासली फिश करी? मार्को तू खाल्ला? हां फिश करी रायस केन्ना खावना. माय फर्स्ट टायम. आणि मागीर पळोवया आमी कशें लागता तुमकां सांगतले. हय. आणि तुम्ही मागीर आमचे रेट पळोवन मागीर तुमी घेवंक शकता. खबर लागना तुमी घेवंक. आणि तुवें मागीर रिव्यू दिता. कसा हे फ्रायड रायस अवीचो ऑफर फ्रायड रायस येयल्लो आसा. अवीचो ऑफर फ्रायड रायस येयल्लो आसा ते बी खोल्याचेर. अवी आयज तूं फ्रायड रायस खोल्यार खातलो?
तमिळ चायनीज फ्राईड राईस. तमिळ चायनीज. हातीन खावपाचे हातीन. सो गायज हे पळय बांगडू थाली येयल्लेली आसा. ह्यो जावन आसा बांगडू. हे कितें रे अवी? हे खबर ना कितें ते. हे बी खबर ना कितें ते. सांबार होतो सांबार. खंयचो सांबर ह्यो? आनी हे कितें? भाजी. आनी हे ताक दिसता. आनी पापड म्हाजो अवीन फारयलो. मार्को हॅलो गाईज, कशें आसा तुमी? हे पळयता तुमी आतां पण फ्राय फीश हाडटा आमचे जेवण जातले दिसता. करी फीश ओके. रायस आणि हांव खावपाची पडलेली भाजी आहा आनी दुदी सो गायज आमचे आतां जेवण बी जाल्लेलें आसा. आनी आतां आमी वयतली चर्चीन. तेज्या पयलीं मातशी भोंवतली. हांगासर न्हू सकयलूच हॉटेलांतले आमी रूम घेतला थंयसर. तेजेरूच आमी जेवली बी. फीश थाली खाल्ली, बरी आसली, टेस्टी. आनी अवीन घेतलेलो फ्रायड रायस. आमचें आतां बरें पोट भरलेलें आसा. आनी आतां आमी भायर सरतली. अवी मातसो रेडी जाता खंय भितर आसा. ओके गाईज, फायनली आम्ही रेडी झालेली असा भायर सरता आणि चलली आता वेलंकनी चर्चीन. चलली चर्चीन. या मरे रेडी मरे आग रेडी मुगो. ओके सो गाईज आम्ही आता भायर सरलेली असा. ओके चर्चीन वयपाक. आणि माझो हो फर्स्ट एक्सपिरियन्स. हेच्या पयलीं हांव केन्नाच पावोंक ना. आनी हांगासर तुमी पळोवंक शकता तोरां बिरां दवरल्या पळय मसाले बीन घालून कट करून. आनी आंबे पळय केदे मोठे पळय ते. काय बरी शॉपां आहा पळय हांगासर. ओके सो गायज आतां आमी हांगासर कितें घेवपाक येयला. पळोवया आतां कितें मेळटा पळय तें. आनी हांगार पळयात तुमी फाटल्यान शॉपां पळया. काय बरी बरी शॉपां आहा पळय ती. हा अचार रखने का रे 2 kg का खाएगा कौन वो? शॉपां पळया. पळय हांगा कितें कितें आहा पळय तें सगळ्याक. हे पळय हे गाईज पळयात तुमी आमी घेतलेले आसा. आनी अशें म्हणटात की समज तुमचो पांय दुखता न्हू जाल्यार हांगासरल्यान एक अशें घेवपाचें. पांयाचो एक हे पाव घेवपाचो. थिकनस आहा. थिकनसाचे आहा तितून. फॅमिलीक जाल्यार फॅमिली फूल फॅमिलीचे मागपाचे आहा. पेटाचे आहा पळय. पण हार्टाची डिसीज आहा. हार्टाची बायपास सर्जरी जावपाची आहा. कान आहाय पळय. ओके तशें सगळें ते डिटेल एक बिझनसाचे आहा हितून. ओके ते घेवपाचें जाय तशें घेवपाचें. सायबीण मागीर वचोन ते डोनेट करता पळय आमी. ओके डोनेट करपाचें. हे आसता सिल्वराचे. ओके ओके आमी ते सायबीण मागीर डोनेट करता ते मागीर मागता पळय सायबीण मागीर. ओके हे पळय हे घेतलेलें आहा आमी आतां. या मुगो. सो गायज तुम्ही पळोवंक शकता वेलंकनी. काय बरी चर्च पळय केदी व्हडली ब्युटिफूल. हांगार म्हाका येवन न्हू खरेंच बरें दिसलें. टू गुड सारकें दिसलें. खूब बरें दिसलें. ब्लेस्ड फील जालें. ब्लेस्ड हय पळयात. आनी इतलें वत आहा खबर आहा. हेजें तोंड पळय कितलें तांबडें तांबडें जालां पळय. हेका पळय पोहो जाला पळय तो. बरें दिसलें मरे. सो गायज आमी खरेंच ब्लेस्ड फील करता की आमी आयज हांगा पावले. इट्स ऑल बिकॉज ऑफ तुमचो एलिस्टर ब्रो. आनी चर्च बरी व्हडली आसा हांगासरली. हांव फर्स्ट टायम पावला. आमी केन्ना पावोकूच ना न्हू. पण पळय देवाचो मोग अलग सारको. आनी बरें दिसता. पूण एक हांगासर कॉलेड गरमी आसा. कोण येता पळय तो तुमकां सांगता. आनी तुमकां सांगलां आमी ट्रेनीन ब्रेड तेवटेन सायडीक मेळना. सो तें मातशें तुमी चिंतात आनी यात कशें कितें पळय तें. ट्रेनींतलें चडूय खावप बरें न्हू तें. ओके सो चल्ली आतां आमी फुडें. आवयस तुमकां खरें सांगू हांगासर येवन सारकें ब्लेस फील करता. इतलीं वर्सां आमी हांगासर येवपाक सोदतालीं पूण आतां आमकां सायबीण माय नापयलें म्हणून आमी हांगासर पावलेलीं आसा. खूब बरें दिसलें जिवाक. आनी आयज खंय कोंकणी मीस आसता खंय हांगासर एवरी ट्यूजडे. सो आतां 4 सुमार हांगासर आतां मीस चालू जावपाचें आसा. आनीक मातसो वेळ आहा. आनीक अर्दें वर 1.5 वर बी ना. अर्दें वर कितें तरी आहा. मागीर आमी आतां मिसा घेतली.
वाव ब्युटिफुल काय बरी दिसता वय अशी केन्ना देऊंक ना पण आयज फर्स्ट टायम पावला आमी एक बऱ्या टायमार पावली हांगा न्हू हय कितें म्हणटा आणि आयज सो गायज आयज ट्युजडे जावन आसा आणि आयज जावन आसा हांगासर व्हडल्यान उलय मग गायज आयज जावन आसा ट्युजडे आणि एवरी ट्युजडे हांगासर कोंकणी मीस आसता ओदो पळय कांयच नासले लोक आनी आतां पळय कितले जाले ते क्रेजी चलया पळय कितले लोक पळय दिम्यांनी वयता पळय पळय कितले लोक वयतात ते दिम्यांनी त्या तेंचे जाल्या पुरो सगळे कामां